patok moche kede debak sorun ngero baba dusman salo tumka okman kelo kalsat dopko dilo buksun bengin geat. आई समी मागणें करूया डायस फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तेचपरी सेबॅस्टियन फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर जेराल्ड आनी फ्लाविया फेर्नांडीस मॅगदलीन आनी आना डायस मायरन ब्रिगॅन्सा रिता ग्रेशियस ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया लॉरेन्सिना फेर्नांडीस सिस्टर एडलिन वाज John Furtado, Ethelbert Carvalho, Benny Cardoz, Rosie Rodriguez, Rosie Rebello, Francis Rebello, Joseph Fernandez, Filomena Fernandez, Alex Delgado, Joanna Marie Delgado, Martha Delgado, Timothy Fernandez, Lucas Fernandez, Jagdish Shukumar Mukherjee, Dolorosa Fernandez, Felix Fernandez, Esperanza Fernandez, Robert Fernandez, Joseph Fernandez, Teofilia Fernandez, Rolanda de Silva, Franklin Menezes, Fernandez फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत रेगो फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत पुर्गोतोरींतल्या आत्म्या पासत सिस्टर प्रिस्का वाज वेगीन बरी जावंक आर्गां सान पाद्रे पियो आका आर्गां वेलंकनी सायबिणींक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काल संतान दोतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका पापान धाडला किरिये eleison Kyrie eleison tu patkyang kapung kailai tu patkyang kapung kailai Christe eleison Christe eleison आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये eleison किरिये eleison. सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा प्राचीत करून पवित जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची कालसां तुज्या उजवाडान भर भक्तीन तुजो मोग करूंक तूं आमकां फावो कोत्ताय. तर आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी नाबुकोडनेझर बादशाहान तांकां म्हळें, शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो, म्हज्या देवाची तुमी चाकरी करिनात आनी हांवें भांगाराची मुर्ती उबारून दवरल्या तिका तुमी बसोनात हें खरें? आतां तुरतुरेचो, पिर्लुकेचो, विण्ण्याचो, त्रिकोणाचो, किनोरयेचो, शिंगाचो आवाज आनी सगळे तरेचें संगीत तुमी आयकतल्यात तेन्ना
दोनीर पडून हांवें केल्या ती मुर्तीक बसूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा, पूण तुमी तिका बसूंक बसनात जाल्यार रोखडेच तुमचे एके जोलट्या उज्याच्या आकट्यान उडयतले आनी खंयचो देव मागीर म्हज्या हातांतले तुमकां निवारतलो? शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो आनी राजा कसो जबाब दिलो? नाबुकदनेझारा, हाचे विशीं तुका आमी जबाब दिवपाची गरजूच ना. तूं सांगताय तें घडल्यार आमी चाकरी करता. तो आमचो देव जोलट्या उज्याच्या आकटांतले आमकां निवारूंक शकता आनी तुज्या हातांतले तो आमकां निवारतलो पातशाया. पूण अशें घडना जायत जाल्यार पुर्यान जाण आसा पातशाया की आमी तुज्या देवाची चाकरी करचें ना आनी तुवें उबारून दवरलेले ते मुर्तीक बसचें ना. हीं उतरां आयकून नबुकदनेझर एकदम रागावलो. शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां पळोवन ताचें तोंड सारकें बदल्लें. ते आकटे सदां तापयताले त्यावन 7 फावटी अदीक ताणें तापोवंक लायलें आनी आपले फौजींतल्या कांय जाणकोट मनशांक आपोवन ताणें तांकां शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जोलट्या उज्याच्या आकट्यान उडोवंक फडमायलें. पूण तांकां उज्याच्या आकट्यान उडयल्या उपरांत कांयच जावंक ना म्हूण पळोवन नबुकदनेझर थोटाक जालो आनी वेगवेगळी उठून आपल्या मंत्र्यांक ताणें म्हळें, आमी तेका मनशांक बांदून उज्यान उडोवंक नासले? तांणी राजाक परतीपाळ केलो, खरें पातशाया. ताणें जबाब दिलो, पूण म्हाका 4 जाण मेकळे दिसतात. त्या उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी 4थो म्हळ्यार एक देवाचो पूत कसो दिसता. नबुकदनेझारान व्हडल्यान म्हळें, शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांच्या देवाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आपल्या दुताक पाठयलो आनी आपल्या चाकरांक निवारले, कारण तांणी ताचेर विस्वास ठेवून राजाचो हुकूम मोडलो आनी आपल्या एकल्याच देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची चाकरी आनी बसोन करचे परस आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतर हें जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणांक. आनी एक फावट, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणांक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुका तुजी स्तुती करता. मान आनी व्हडवीक तुका सासणांच्या सासणांक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांवां व्हड जावं. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणांक. तुजी पवित्र मोहिमा मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोपटा वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोपटा वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणांक. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुमावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हळें, तुमी म्हज्या उतरां परमणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीश जातल्यात आनी तुमकां स्वत कळोन येतलें आनी स्वत तुमकां स्वतंत्र करतलें. तांणी ताका म्हळें, आमी अब्रामाची सोंसोत आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेसून तांकां परतीपाल केलो, हांव तुमकां सोत सांगता, पातक करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरान उरना, पूण तो सदांच घरान आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरी सुटका मेळटली. तुमी अब्रामाची सोंसत म्हूण हांव जाणो, तरी म्हजीं उतरां तुमचे भितर रिगोंक ना देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. जें हांवें म्हज्या बापा सवें देखलां तें हांव सांगतां.
आनी जें तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका पोर्तिपाल केलो, अब्राहम आमचो बाप. जेसून तांकां म्हळें, तुमी अब्राहमाचे पूत जाल्ले जाल्यार जें अब्राहमान केलें तें तुमी करतले आसल्यात. पूण देवा कडसून आयकल्लें सोत हांवें तुमकां सांगलां, तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. अब्राहमान अशें करूंक ना. तुमचो बापूय करता तशेंच तुमी करतात. तांणी ताका म्हळें, कामचारान आमी जल्माक येवंक ना. आमकां एकलोच बाप आसा, तो देव. जेसून तांकां म्हळें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात. कित्याक हांव देवांतल्यान उबसोलां आनी आयलां. म्हज्याच खुशेन हांव येवंक ना, पूण ताणें म्हाका धाडला. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो देवाची चाकरी करूंक देवाकूच विस्वाशी रावतात आनी पातशाय तांकां तेगांयकूय आकट्याच्या उज्यांत उडयता. पूण देव तांकां त्या आकट्याच्या उज्यांतले वाटायता. देवाक विस्वाशी रावता त्या मनशाक कसल्याय तो कठीण संकटान पडलो जाल्यार देव ताका जरूर वाटायता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, खरी स्वतंत्रताय आमकां जाय जाल्यार आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणें चलोंक जाय आनी स्वताक उक्ते रावूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक विस्वाशी रावूंक, जेजूच्या उतरा प्रमाणें चलोंक, स्वताक सदांच उक्ते रावूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वर्ताना सोमेस्तानी बेठोची, सर्वेस्पर सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो बेठयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्पर सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा हो योग तुजे मुखार पावूं. तुज्याच नांवाच्या मानाक आमी तो समोर पुंजो म्हूण तुवें ही देणी आमच्या हातांनी घाल्याय. ताचे वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी मेळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वदाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाखाणणी. आपल्या कुर्साच्या उत्तरावर्त्या बोलान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकोयली.
देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalmaranso sorves porto, sorgani sansar borla, tucha voibovan, un sorgito soy soy sorves porra cenavi yetata ka soy soy un sorgito ka soy soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंगुणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांवती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाताचो घोट परगोटया, तुझ्या कुरसा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सोटकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस मोठो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोरवायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशें त्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार खाकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळमदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काय आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक घेता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेजू म्हाका तुजी गरज सुके जमणीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलोवंक बल उबेचें उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलोवंक बळ उबेचें तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी स्वर पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनायक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें दिल्लो संस्कार आमी आतांच घेतला
ताचे वरवीं आमच्या पिडेस्तोत्म्यांक आनी कुडीक भलायकी दी. आमच्या कालसांतलीं सोड खोटेपणां काडून ती निर्मूळ कर आनी आमकां तुज्या आसऱ्या खाल सदांच सांबाळ. या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. माये काकुतीन भरलेले राणये स्वर्गार संवसाराचे सदांच आमच्या मोगान लासतले. साडू नाकाय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपांत. म्हाका भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.